Join SL Academy, Goa's best coaching for IIT JEE and medical exam preparations. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Hello and welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Prajwal Desai and here are the headlines. Cabinet decides to discontinue Traffic Sentinel scheme, decides to open more vacancies, clears more jobs. Compactor tires missing, truck parked on stones. Photos go viral on social media. Molmuga Municipality Administrator says it is an old truck and is in the MMC garage. Locals raise concern over polluted water storage tank, says no action against perpetrators despite complaints. Now the news in detail. The Cabinet on Wednesday decided to discontinue the Goa Traffic Sentinel scheme of 2017 and cleared the State Lokayukta Bill amendment. Here's more. The cabinet meeting held on Wednesday decided some decisions on schemes, jobs and vacancies. However, the new Motor Vehicle Act implementation was not discussed at this cabinet meeting. Chief Minister said the decision on the new Motor Vehicle Act will be taken after a meeting and discussion with all the other stakeholders. Watch. Procurement of the land, improvement of the widening for the NS 17 in 35/800 at Navilim Salset Taluka. आम्ही National Highway खातीर land procure केल्ली आसा. Goa discontinued the Goa Traffic Sentinel Scheme 2017, which is notified by the notification. Discontinue. Ex post facto approval for the hiring of the vehicle. Again, it is of the High Court, isn't it? High Court. Okay, approval दिल्ले आसा. Goa Lokayukta Amendment Bill 2021. Okay, एक दोन amendment हे फक्त High Court तो judge आसा पळय न्ही तोय बी eligible पहिली नाशिल्लो because ताज्या उपरांत report of the legislative assembly to be placed in the coming legislative assembly. तितूर CAG report आसा, financial accounts audit report आसा, CAG reports of 31st March 19 ताज्या उपरांत दोन्ही ताज्या उपरांत एक financial accounts of 19 आणि 18 तो एक फाटलो appropriation account हे place करपा खातीर. ताज्या उपरांत गोवा मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी द फर्स्ट अमेंडमेंट रूल 2020 ताज्या खातीर हो अमेंडमेंट केल्लो आसा. ताज्या उपरांत रिवाइज एक्सपेंडिचर सँक्शन काही बिलां आशिल्लीं फाटलीं हाय टेंशन लायन आनी हेजी ताका दिल्ले आसा. गव्हर्नर्स एड्रेस एप्रुवल दिलें. ताज्या उपरांत अमेंडमेंट फॉर द बिजनेस ऑफ द बिजनेस एलोकेशन ऑफ द पर्सनल डिपार्टमेंट. गोवा मोटर व्हेकल टॅक्स आमी जेंकां सबसिडीज आनी बाकीच्यो ज्यो दिल्ल्यो गोवा मोटर व्हेकल ते क्लियर करपाच्यो आशिल्ल्यो. फाटल्यो ज्यो आमी सबसिडीज दिल्ल्यो पॅन्डेमिकाच्या काळात त्या संदर्भातलें बील. मोटर व्हेकल एक्टाचेर आज कांय डिसिजन नाशिल्लें ना. द गोवा मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी द फर्स्ट अमेंडमेंट रूल 2020 पास किया गया. The highlights will be that the cabinet decides to discontinue Traffic Sentinel scheme, clears Goa Lokayukta Bill amendment, retired High Court Chief Justice are eligible for post, approval amendment in Goa Staff Selection Bill, no discussion on the new Motor Vehicle Act. Shamchari for Goa 365 at the Secretariat in Porvorim. Imagine having enough water but you can't use it. This is the scenario from nearly 40 families at Kabderam and Kankana. They say their water stored in public storage tank has been contaminated. They even alleged that visitors come near the waterfall and pollute the area. Even after making several complaints, the authorities have turned a blind eye towards their complaints, they allege. Here's more. Look at these visuals. Look at the water in the tank. The color is black. Some of the locals even complain that the water is stinking. On Wednesday, the locals came out in protest and highlighted the issues faced by them. Locals demanded the authorities to stop several people coming near the waterfall, which is causing pollution. हे आमच्या गांवान पळय जाता
ते आमच्यान पळोवपाकूय जायना आनी सोंसपाकूय जायना. बुरसो लोक येता आनी ह्या वॉटरफॉलान येवन न्हाता. वॉटरफॉल हांगा ना, तेणी नांव घातलां कोण्यान. तेका येवन तुमी सूत करची आनी त्या मनशाक तुमी धरून वचचो. आमकां कळोंक जाय तो मनीस कोण पळयतो गांवचो. आनी दुसरें मेन म्हटल्यार हांगा बुरश्यो पिकनिकी करतात आनी न्हाता. हांगा बेराच्यो बाटल्यो, सोऱ्याच्यो बाटल्यो सगळें हें जाता. टांकयेन पडलेल्यो आहा आनी पळय ह्यो दिश्टी पडटा बाटल्यो हिंगा. ह्यो बाटल्यो हांगा दिश्टी पडटा. आमी कितले पाट तुमकां कापल्यान दिलां, तुमी एकूय आमच्या कानार घेयनात. हें आतां तुमकां पयलें आनी लास्ट वॉर्निंग आमचें सांगता. आनी मेन म्हटल्यार हें उदक कुड्डें आनी काब दे राम सप्लाय जातलें आनी शेकांक वयता तें उदीक बंद जातलें. तांकां टँकर हाडून तें उदक जाय तें करूनी. शेकांक आनी हेका उदक आमचें मेवचें ना. हें उदीक आमचें मेन. आमी बील पासून गव्हर्मेंटाक दिवंक शकना. हें उदीक मेन. आमी गव्हर्मेंटाचें उदीक खायना. पायप यूज जाता आनी बाट आमच्या पिड्यार जाता. येता जाता तितले बेगीन यो आनी ह्या बाटाची सूत तूं कर म्हणून इतलेंच म्हाजें मागणें. 150 घरां आसाय आनी काबदेराम हांगा नियरेस्ट विलेज हांगा आसाय 50 घरां आनी गांवांक जवळ जवळ 1000 लोक आसा आनी काबदेराम जवळ जवळ 200 लोक आहा. आतां कमीत कमी 200 लोक बरना जाल्लो आसा. उदक जें आसा हे उदकाक जें कितें पडलें आसा हें साक्षात तुमी येवन पळोवचें. आनी व्हिडिओ सुद्दां आमी व्हायरल केल्ले आहा. व्हिडिओचेर सुद्दां दिसता की गांवांत लोक इतले बरना जावन पडलेलो आसा. आनी मेन हांगा जो PWC वॉटर सप्लायचो डिपार्टमेंट आसा हांगा येवन पिकनीक करता. त्या जे पंप हावस आसा पंप हावसात पिकनीक आसा ते सदां सोरपिताय. आनी हांगा एक शिव वॉटरफॉल म्हण आहा. ह्या शिव वॉटरफॉलाक लोक येवन हांगा पिकनीक करता आनी स्वता हांगा येवन जे आपले जे प्लेट्यो जी आसा हांगा धुवता. शिव वॉटरफॉल ना पूण शिव वॉटरफॉल हांगा कोणी घातलेलें आसा पूण ही प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. नॉट अ टुरिस्ट स्पॉट. हें आमी तुमकां लोकांक सांगपाक सोदता. लोकांक गुतल्यान कनेक्शन आनी शाखां पंचान कनेक्शन आसा. पंचान कनेक्शन आसा आनी हें कोण कनेक्शन दिला तो ही आहा न्हू ते कोण जे तेंगे वर्कर आहा न्हू ते तितले सस्पेंड जावपाक जाय. हें आमी PWC मिनिस्टरा कडेन मागता. आनी तेंगे शाखांक एक टँक मॅन आमगे वाड्यार सगळ्यांक उदक पुरो आनी हें उदक जें गांवचें उदक आहा हें शाखांक उदक दिवची न्हू. हें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. हे तांके आमी जायते पसून आमचो वॉयस रेज केला. म्हणजे थंय उदकांत जे खेळटात न्हांवतात सुणी येवन लेवतात उदक पितात कित्याक ती तांचे ओपन आसा. तांकांय ती खबर ना. आनी असलें उदक आमी पियेतात. आमचीं भुरगीं सगळे घरांत एक घरांतलीं सगळीं वांगडी दुयेंत आसात. कोणाच्या घरां वचून सांगल्यार मोर दॅन 200 कावंटलेस जालेलीं आसात. हें आमचें जिवीत. इतले आमी वॉटर डिपार्टमेंटाक आमी आमचो वॉयस रेज करून सांगला तरी पूण ते तेंचे कान हालोयनात. पूण आतां जें आमचें व्हायरल जाता तितलें तुमी फॉरवर्ड करात आनी कमेंट्स मारून आमकां मातशें आदार दियात. पयलीं काणकोण तालुक्यान आशिल्लो आनी आतां केपें तालुक्यान समाविष्ट केल्लो असो गांव म्हटल्यारूच खोला गांव. ह्या गांवचो विकास जावचो देखून हो गांव गेल्या फावटी खासदारान दत्तक घेतिल्लो पूण ह्या गांवचो आजुनूय कसलोच विकासच जालो ना. उदकाची तर परिस्थिती सामकी गंभीर. ह्या भागांतल्या काबदेराम आनी कुड्डे ह्या 2 वाड्यार ज्या टांक्यांतल्यान उदक सप्लाय जाता ती टांकी कितलेशे दीस धुयलीच ना. ह्या विशयाचेर हांगासर आशिल्ल्या ऑपरेटरा कडेन जेन्ना आमी उलयले त्या वेळार तोय ऑपरेटरच उलयना. पूण जेन्ना कित्याक उलयना जेन्ना हें आमी गांवच्या लोकां कडेन उलयले तेन्ना आमकां अशें दिसून आयलें की ह्या डिपार्टमेंटाचेच मनीस हांगासर वयता आनी ह्या टांकयेचेर खंय पार्ट्यो करता. आनी ही परिस्थिती इतकी गंभीर आज जाल्लेली आसा की ह्या गांवांत आतां जवळ जवळ 40 ते 50 लोकांक कोणाक संडासान कोणाक तकली उसळप कोणाक जोर येवप अशा तरेची वेगवेगळी दुयेंसां जाल्लीं आसा. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट काणकोणांतल्यान गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa Miles app-based taxi has created big confusion in the state. Now, opposition party Goa Forward has alleged that Uber motor app-based service has begun motorcycle pilot services in Goa. Here's more. Uber Motor is an app-based motorcycle pilot service. On Wednesday, the Goa Forward leader Kiran Kandolkar came down heavy on the state government, especially its Transport Minister Movin Gurino and his department. He said that without giving any permission, how can this app-based service begin its operation in the state? Under whose blessing is this app working? Watch. टॅक्सी वाल्यांच्या फाटल्यान लागले गोवा माइल्स म्हणून हाडून
सगळ्या गोंयच्या बहुजन समाजातल्या टॅक्सीवाल्यांक ह्या सरकारान त्रासान घातले. पयलेच सुवातेर कोविड आणि बाकीचे सगळ्यो गोष्टी असताना ह्या सरकारान बारीक लोकांचे मातूय चिंती नासतना आपल्याक जाय ते करीत गेले. आता नवीन गजाल येयली आहा उबर मोटो म्हणून. जे पायलट जेंका म्हाका दिसता दिगंबर कामत सरकारान पारंपारीक व्यावसायिक म्हणून मानधन दवरलेले. कारण हे मोटरसायकल पायलट फक्त आमकां जर पळोवंक मेळत जाल्यार आमकां ते गोंयांतूच पळोवंक मेळटा. देशान हे तरेची सेवा टू व्हिलरान भाडी मारपाची सेवा खंयसरूच ना. आणि इतले असताना त्यांचे एसोसिएशन आहा तेंचे सगळे बरे तरेन तेंचे चल्लेले आहा. तेंकाय कोविडान त्रास जालो पण ह्या सरकारान उबर मोटो म्हणून ऍप हाडून गोवा मायल्सा भशेन जे भशेन टॅक्सीवाल्यांक त्रास केल्या ते भशेन आयज पायलटांक मोटरसायकल पायलटांकूय त्रासान घालपाचो पिडो ह्या सरकारान उखल्लो आसा. आमचे कडेन प्रूफ आहा. आम्ही ऑलरेडी हे ऍपाच्या थ्रू यांची सेवा हाडून आजमोवन पळय जाल्यार खऱ्यांनीच ही सेवा चालू जाल्ली आहा. आमच्याकडे तांचो रिसीट आहा, आमच्याकडे प्रूफ आहा. आम्ही ही गजाल जो डायरेक्टर आहा सातर्डेकर तांच्या निदर्शनाक हाडून दिल्ली आहा. ताणें सांगला आम्ही खंयचेच परमिशन दिवंक ना पूण तांचे एप्लिकेशन आयला. म्हाका एक सरकाराक हे विचारपाक जाय खास करून जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिनो आहा हांकां म्हाका दिसता सध्या गोंयांत तरी हे सगळे नाका जाल्ले ऍप हाडून आनी नाका जाल्ल्यो गोष्टी करून स्वयंपूर्ण मंत्री ह्या सरकारांतले जातले इतले म्हज्यान म्हणूं येता. Clinton D'Souza for Goa 365. A photo of Mormuga Municipal Council compactor without wheels in the MMC garage has gone viral on social media, prompting the MMC administrator to clarify that the vehicle was beyond repair and the tires were being used on the other vehicles. On Wednesday, mixed reactions started to pour in over this issue. The compactor is instrumental in garbage collection, but the photo revealed that the MMC compactors are in a bad state. Social activist Vinod said that some outgoing councillors had boasted that they had gone and got new compactors to resolve the garbage issue. Listen in. क्लिननेस त्यांचे ड्रायव्ह एप्रिशिएट करपाचे सारखे नो डाऊट. पूण जेन्ना हांव पर्सनल विजीट एकदा गॅरेजीन पळोवंक गेलो जाल्यार ते कंपॅक्टर आसता म्युन्सिपालिटीचे ते कचरे घालून मागीर ते प्रेस करून कचरो भितून घालता कंपॅक्टर. ते कंपॅक्टराची दुर्दशा जाल्लेली आहा. ते कंपॅक्टराचे 2 टायर स्टेपनीचे जाल्यार 2 टायर जॅकाचेर दवरलेले आहा. अरे हे पळोवन ही बाबा ही म्युन्सिपालिटी अशें काय ही एक विचित्र थंय दिसपाक लागले. गाडये जर कंपॅक्टर अशें दिसूंक लागले जाल्यार हे कचरे बाबा कसो साफ जातलो आमच्या तालुक्यात. मुर्मुगांव तालुक्यात कसो कचरो क्लिननेस ड्रायव्ह जावपाक खंय तरी प्रॉब्लम तसोच हांव वचोन एडमिनिस्ट्रेटर जो आहा ताका मेळ्ळो तर तिणी सांगलें की हे गाडये सगळे पिड्ड्यार जाल्ले. आमी खंय तरी जुगाड करता जुगलबंदी म्हणटा हेचो टायर ताका घालून तेचो टायर ताका शिफ्टिंग काम चालू आहा. खंय तरी काम चलोवपा खातीर पूण हे काम टेम्पररी चलतलें. However, the MMC administrator Gurudas Pilarnekar clarified that the photo on social media was a compactor which had broken down and beyond repairs. The old compactor without tires is presently in the MMC garage, he said. Listen in. ते कॉम्पॅक्टर चलता पळय न्हू ते चालू आसा. थोडे कॉम्पॅक्टर ते सामके आउटडेट जाल्ले आसा आनी ते आर बी कंडेम ते आनी म्हणजे परत रिपेर करून आनी चलपाचे तशें ना ते सारके करून गेल्यार न्यू हाडलो बरो. असले कॉम्पॅक्टर टायर आसा ते काडून आमी जे गाडी बाकी चलता तिंका लायिल्ले आसा. अशें अशी करूं जायना. आमी आयज कशें मॅनेज करता आमकां खबर आसा. सगळ्या ट्रकाची अशी धागजी जाल्ली आसा सगळे रिपेराक गेल्ले आसा कंडेम जावपाचे आसा. हाडून पयशे आमचे कडेन टॅक्स सारके लोकांनी फारीक करूंक ना. सगळी आतां हे कॉम्पॅक्टराचे टायर जे कॉम्पॅक्टर कंडेम करपाक काडल्यात तेंचे टायर काडून बाकीचे कितें गाडयो चलता तिंका लायल्या आनी त्यो गाडयो चलयता. अशें समजून दिवपाक लागता बरे गाडये कोण टायर काडटा. Hiru Mahale for Goa 365 in Vasco. India, one of the world's leading drug makers, will start exporting vaccines against COVID-19 to 6 countries from Wednesday onwards.
The country will fly the supplies of COVID-19 vaccines to Bhutan, Maldives, Bangladesh, Nepal, Myanmar and Seychelles under grant assistance. Shipments will be sent to Sri Lanka, Afghanistan and Mauritius after getting necessary regulatory clearances. Prime Minister Narendra Modi said in a tweet that India is deeply honored to be long trusted partner in meeting the healthcare needs of the global community and that supplies of the vaccine to several countries will start on Wednesday. The Ministry of External Affairs said India will supply COVID-19 vaccines to partner countries over the coming weeks and months in a phased manner, keeping in the view the domestic requirements. India has received several requests for the supply of Indian manufactured vaccines from neighboring and key partner countries. Vaccines to be sent to 6 countries from India. Countries are Bhutan, Maldives, Bangladesh, Nepal, Myanmar and Seychelles. Sri Lanka, Afghanistan and Mauritius are awaiting for a Nod 2. Bureau Report, Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. There were no large changes in minimum temperature all over the state on Wednesday as dry weather prevailed over Goa. However, the minimum temperature is likely to fall by 2 to 3 degrees Celsius after 48 hours. The lowest minimum temperature of 23.2 degrees Celsius was recorded at Panji, 0.2 degrees Celsius less than Tuesday. Weather prevailed over the state on Wednesday. No weather warning for the next 5 days starting from Tuesday. However, the weather is very likely to be dry for the next 5 days. The lowest minimum temperature of 23.2 degrees Celsius was recorded at Panaji and Mormugao. The highlights are fall in the minimum temperature likely by 2 to 3 degrees during the next 48 hours. Dry weather prevailed over the state. Lowest minimum temperature of 23.2 degrees was recorded at Panaji. No weather warnings. It's a Goa 365 Bureau Report. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and subscribe onto our YouTube channel Goa 365 TV or download our app on Android and iPhone to watch it on your mobile. Keep watching.